बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माय मोगाचो योकार तुमकां सगल्यांक ह्या मिसान वांटो घेवच्याक आनी जेजून जशे भाशेन आमकां मागणी करूंक शिकयला ते भाशेन आमी कोत्ता. पूण ह्या फुडें अदीक खोलायेन आमी करचें म्हणून आमी देवा कडेन मागया. तुमची सगळी खाजगी मागणी तेसां आसा ती मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जे खेरीतीन तेसां आसा तें मनांत दवरून आतां आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. सगळीं जाणां बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोरपोदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सुदां सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोबेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागोवन हांव आशिर्वाद घेवया. सोरपोदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा आमचे बापा, तूंच आमचो बोरवासो आनी आमचें बळ. आमी इतली असतो की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूं नजो. सगल्या काळजान आनी सोर करण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. ह्या आमी विनोती करून मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. आतां आमी देवाचें उतर शिंतीदान आयकोया. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. तेन्ना एलिजा प्रवादी एक उजो कसो उठलो आनी ताचें उतर उज्याचे चुडी भाशेन जळटालें. ताणेंच तांचेर बूक हाडली आनी आपले हुर्बेन तांचो भस्म केलो. सर्वेस्पराच्या उतरान ताणें अंतराळ धांपलें आनी 3 पावटी ताणें उजो पडसो केलो. एलिजा, तुज्या कर्तुत्वांनी तूं कितलो म्हूण मोहिमेवंत आनी बडाय सांगूंक तुका कारण आसा तशें आनी कोणाक आसा. भोव वर्त्या देवाच्या उतरान एक मोडें तुवें जिवंत केलें आनी पातकांतलें वाटायलें. राजांक तुवें निसंटनाक पावयलें आनी अधिकाऱ्यांक आपले खाटी वेले काला आपटिले. सिनाय दोंगरार झुपाटी दिली तुवें आयकल्ली आनी होरेब पर्वतार कास्तीची फर्मणां सूट घेवंक तुवें राजांक मागली आनी तुजे सुवातेर प्रवाद्यांक मागून दवरले. उज्याच्या भोवऱ्यान आनी उज्याच्या घोड्यांनी ओडलोले गाडयेन तुका वयर उबारून व्हेलो. देवाचो क्रोध जोरान पेटेचे आदीं तणावंक आवय बापायची काळजां आपल्या भुरग्या वाटेन ओडून हाडूंक आनी जाकोबाची कुळां परतून स्थापूंक निसंटनाच्या बाकितांनी नेमलेलो आसा तो तूंच. तुका पळयतात ती आनी मोगान मेल्यान ती सुभागी, कित्याक आमकांय जिवीत मेळटलें. एलिजाक एक भोवऱ्यान लिपयल्लो आनी एलिजेव ताज्या गुणान बोल्लो. आख्ख्या ताच्या जिवितान खंयच्याच राजान ताका हालोवंक जावंक ना आनी कोणाच्यानूच ताका दोमावूंक जालें ना. ताका कांयच कठीण म्हूण नासलें आनी मरणान पर्यान ताचे कुडीन बाकीत केलें. आपल्या जिवितान ताणें विस्मितां केलीं आनी मरणान ताज्यो कोडण्यो ओचोऱ्यांच्यो जाल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवे संतोष बरीत जायात. सगलीं म्हणुया. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवे संतोष बरीत जायात. सर्वेस्पर राजवट चलयता. प्रितूम मुरगोटूं दीप आनी जुवे आसात ते सगळे आनंद बरीत जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख, प्रमाणीकपण आनी नीत
ताजे सोदरेचे कांबे. जबाब. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवे संतोष बरीत जायात. ताजे फुडें एक उजो बोगबोगून येता आनी सोर भोंवती ताज्या दुस्मानांक गिरासता. ताजी जोगलां संवसाराचेर उजवाड घालतात, प्रितूम पळयता आनी कडकडटा. जबाब. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवे संतोष बरीत जायात. सगळ्या संवसाराच्या दोनया मुखार पोरवोट मेणा वयर कोटात. अंतराळ ताजे प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताजी मोहिमा. जबाब. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवे संतोष बरीत जायात. मुर्ती पुजा करतात ती सगळीं आपल्या कुड्ड्या देवांची बडायत सांगतात ती लोजेक सांपडटात, कित्याक सर्वेस्परा मुखार सोरपोट पडटात सगळे देव. जबाब. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवे संतोष बरीत जायात. उद्गार. Soy, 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 sorvespora. Soy, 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 sorvespora. देवान तुमकां आपली आपणायलोली भुरगीं जावच्याक देणें दिलां. Soy, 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 sorvespora. Soy, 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 sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एकदां जेजून आपल्या शिस्सांक म्हणलें, तुमी प्रार्थना करतात तेन्ना विदेशां परी उतरांचो बोबाड करूं नाकात. उतरांची चड बडबडणी करून आपले मागणें आयकूंक येतोलें अशें तांकां दिसता. तुमी तांचे सारकीं जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी मागचे आदींच तुमचो बाप जाणा. देखून तुमी अशें प्रार्थना करचें. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिशात जाल्यार तुमचो सुर्गीचो बाप तुमच्योय चुकी बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिनात जायत जाल्यार तुमचो सुर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. आदल्या तेंपार रोमांक क्रिस्तांवांक धरून बंदखणींत घालताले आनी खूब फाटीं तरणाटीं तांचे मदें आसतालीं. तांकां जेजूचो अणभव घडलोलो आनी जेजूचो पाटलाव तीं कोत्तालीं म्हणून तांकां बंदखणींत घाल्ले. आनी बंदखणींत आसतना तांकां घोटाय कशी मेळटाली जाणाय, हें मागणें म्हणून. बोगोर बोगोत ती म्हणटाली, पूण अर्था बरीत ती म्हणटाली. आमी आमच्या बापा म्हणटा तेन्ना आमी अर्था बरीत म्हणटा, पूण जितलो आमचो दिसपटो जो अणभव आसा तातूंतल्यान तर आमी हें मागणें म्हणीत जाल्यार ताचो फायदो आमकां पूर्णपणे मेळटलो. देवाची येवजण कितें, देवाची इच्छा कितें, जशें स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं म्हणून आमी मागता. देवान आमकां घडून हाडलेली आसा, ताचे येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत चलोवचें. आनी ताका लागून काल आमी पळयल्लें, आपलेपण सोडून देवपण आमी जितली पत्करता तेन्ना
सर्गीचे राज आमचे सोवे स्थापन जाता कित्याक देव आमचे सोवे वस्ती कोत्ता आनी तो आमचे सोवे आपलो कार्यक्रम पळय आसा तो शांती पावयता. हे भाशेन जियेत तर तो सगलें आमकां दितलो. सुकण्यांक पळयात, जानवरांक पळयात, निश्त्यांक पळयात, देव तांकां राखता आनी सांबाळटा. आमी तांकां राखिना बिलकूल, पूण देव राखता, तांकां वाडयता आनी हे भाशेन तो आमकांच तें सगलें दिता. म्हणटच गिरास तो आमचें पूर्ण कोत्ता. पूण मागीर कितें करूंक जाय? आमी देवा सारकी आमी दुसऱ्यां बरोबर जिवंक जाय. दुसऱ्यांक बक्षितात त्या प्रमाणे आमकांय बक्षी म्हणून आमी ताचे कडेन विनंती कोत्ता. आमी तो दुसऱ्यांक बक्षिना जाल्यार आमकांय बक्षणें मेळचें ना. हें मागण्यांतूच आसा. पूण आमी हें मनांत दवरया, दुसऱ्यांक आमी कित्याक लागून बक्षितल्या? जितली आमी देवपण करता तितली आमी देवा सारकीं जाता, तांकां समजून घेता तीं पातकांत आसात म्हणून, आनी पातक तांचे सगळें कशे भाशेन वावुरता तें आमकां दिसता. जितलें आपलेपण आमचें देवा सवें दवरूंक लागता तितलें देवपणान आमी पत्करूंक लागता आनी तांकां समजून घेता, तांकां बोगसूंक लागता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, हें देणें आमकां देवान दिलेलें आसा. आनी जितलें आमी हे भाशेन देवा सवें जियेतल्या तेन्ना आमी आदल्या कोरान आमी पळयलां, आदीं पळयल्लें, पूण आतां सिरकाच्या पुस्तकांतल्यान पळयलां कशे भाशेन एलिजेव म्हणजे याहवे म्हजो देव हे भाशेन तो पत्करता देवाक, आनी तो आपलें जिवीत सगळें देवा सवें घालता आनी देव ताचे सवें वावुरता. लोक ते भाशेन जियेना पूण तो जियेता. आनी एलिशा तें पळोवन ताचे कीन दोबरादायेन तशेंच करूंक लागता, कित्याक तो पूर्णपणे ताचो उदाहरण घेता, ताचे तो नमुनो कसो ताका दिसता आनी तो आपलें जिवीत सगळेंच देवाक दिवन देव ताचें सवें आनिकूय वजपां कोत्ता. हेच भाशेन आमचें सवें घडटलें भयणीनो आनी भावनो. आमी जितलीं देवाक एकवटून रावतल्या तितलीं देवाचें राज आमचें सवें स्थापन जातलें आनी आमी देवा सारकीं ओदीक जातल्या. एका व्हडल्या चिंतनारान देव शास्त्र वो पंडीत आसलोलो टर्ट्युलियन म्हणून, ताणें कितें म्हणलां जाणाय, आमच्या बापा हातून सगल्या शुभ वर्तमानचो सारांश आसा. समरी ऑफ द एंटायर गॉस्पल्स तातूंत आसा म्हणून सांगलां हे आमच्या बापान. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, थोडी परंपरा आसा ती ही 150 आमच्या बापा म्हणटाली. 150 स्टार्ट केली की ना, पूण कित्याक लागून 150 पाटी? जितली ती म्हणटाली तितली तांकां खोलाय येताली. इतले पाटी म्हणून जालें की ना, मागीर ती सारकी शांत जाताली आनी ताका लागून बोनकोणीत आसतना तांकां ती घोटाय मेवताली. केदें व्हडलें संकश्ट येवं तांकां ती घोटाय मेवताली आनी आमच्या बापा म्हणीत ती मोत्ताली. हे भाशेन आमी सगळीं जाणां जेजूक एकवटून रावया आनी तो आमकां बापाशी व्हरतलो. आमचे हात अशें उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता. जेजूचे मागणें आमचे सवें म्हणटना आमी न्हय ताणेनूच म्हणचें म्हणून ह्या फुडें आमी तें मनांत काळजान दवरया आनी सगलें ताचें सवें धरून ताका आमी एकवटून जियोया. आतां ह्या वेळार सगळी पिडा, पेस्त पिडा जी आसा संवसारांत ती काडून उडय म्हणून आमी देवा कडेन मागणें करया. सोरपोदेदारा आनी काकलूत सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बोळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक
एक गुणदायीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. आनी ह्या वेळार ह्या पेस्पिडेक लागून लोक खूब उपसांबळ जाल्लो आसा, तितल्यांकूय तूं शांती आनी तुजो गोठाय हाड. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. Goti duka hasti dana, wawra zoga tuka betu, sonsa zoglo ubawaro, suci mukar babak bahu, asa Jesu, asa Jesu. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपदिदार देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदामांक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पोसणाक गरजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपदिदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्वकाली आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासणीची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासताव जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल चोडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेताव. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायताव. पवित्र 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 दोगाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच बरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक कोरोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
वार्ताचो गोड पोरगो ठुया सोम्या जेसू तुझे मरण आमी समोरता तुझे पुनर्जीवन पण आमी पळकता तुझ्या येण्याक आमी आत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापान सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन दौरम दूत आनी सर्व कळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वदेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. हजार पाटी आमी हे मागणें म्हटलेलें आसा. तर आतां तें म्हणटाना आमी न्हय जेजूचो आमचे सवेन जियेता ताका एकवटोन ताच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन तीच भावना तोच मनोभव एटिट्यूड आमी पत्करया आनी जेजू सवें सगळीं आमची इंतेसां धरून म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पुडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखांक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दौरम दुतांक पळयलें आनी आतां आमकां सुराजीर आसलेल्यांक घरा तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सुद्दां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेची जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूंक. आमेन. जेजूक आमी आतां ओत्मीक पेवणी शेवंक हे मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान
तोरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिलो कदींच कोडसरूंक म्हाका निर्मू नाका. आमेन. ताचो मायमो मायमो मिनमे नाशिलो ताचो मायमो मायमो मिनमे नाशिलो देव जाता मनशाचे काम लिपलोलो उंड्या रुपान ताणे वाले बुकेल्या पियूंक दिले तानेल्या. गे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. प्रितीच्या बापा, तुज्या हातांतलें आमी घेतलां त्या जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण तुजें सवें आमचें एकवटाची खुणां. ह्याच जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेंत काळजां मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय. हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. तुमकां सगल्या जाणांक हांव वाखाणटां कित्याक तुमी दर दिसा भोक्तीपणी इगर्जेंत येवंक जायना खरी पूण मिसान हे परी वांटो घेतात. तुमकां सुबा आशिर्वाद देव दितलोच दिता आनी तुमी अणभवलेलो आसा. ह्या फुडें तुमकां आनिकूय दिवच्याक हो आशिर्वाद आतां आमी घेवया. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर्वोदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात घरा तुमी शांतीन रावात. देवाचे व्हड उपकार. जेजू तुजें नांवूच पुरो म्हज्या काळजांक दिवंक संतोश करो. तोर कसलें दादोसपण बघून तुका देखतोच कसलें सूख जाय. तोर कसलें दादोसपण बघून तुका देखतोच कसलें सूख जाय. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्या फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन.